बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. Sodo zawn powit an kot natlol gur bo bagyont ankar marico. Sudok जावं पवित आणि कोट नासलेलो गुर भोव भागीवंती आंकवार मारयेचो. तुझ्या गोरबान ही अंकवारी तूं वर्तवली निर्मोड. माग आमचे पासून बापा लागीं जाच्या पुताक तुवें जोल्म दिलोय. प्रार्थुया ए देवा तुवें कोत नासलेल्या गोरबा वरवीं बागयोंत आंकवारीच्या तयार केलें पुरतें बिराड तुज्या पुताक. आमी प्रार्थना तुका जो दोड्या मुखार घेवन मोर्न ह्याच पुताची सांबावली तिका सगळ्या कोतांतली मेळून घेवंक आमकां तिच्या मागण्यांन येवच्याक तुजे सोरची नितोड जावन सगळ्या पातकांतली जेजू क्रिस्ता आमचे सुमया वरवीं. आमेन. नोवेनाचे मागणी सुगूट दिमी घालुया. हे माई पेरपेत सुकुरीची पडे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांय लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी दवरतां तुजेर सगळो म्हजो विस्वास. ही माई काकृतीची चुचुरे कोर म्हजी. हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बोरवांच्या पातकांच्या. जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवांसो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताच्या. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासरांचो चाकर कसो. हांव दिनवास आनी आर्गां देवाक दितां. दिलोय देखून म्हाका ताची काकुतीन हो विस्वास तुजे ताईं. खात्री जशें हांव सत मानतां म्हज्या सासऱ्याच्या साल्वासावाची. खोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलों. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयोन. पूण भियेतां पातकांच्या ताळणेंत तुजो आदार मागना जायत म्हूण आनी ह्या वरवीं इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो. हो पळय वर्तवता जो उपकार हांव मागतां तुजे ताईं. थोडोच वेळ तुमकां जाय तें मागात. आनी हांव परातून मागतां तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन
आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक अदीक करून एमकोण्याच्या चपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो करूंक आनी म्हणूंक तुका ये मोरये आदार म्हाका दी माये पेरपे सुकुरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. नमान मरी कृपेन बरलेली सर्वेस्पो तुजे तां आसा वस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पूज जेसू. Bagien Marie देवाचे माये आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. माये पेरपे सुकुरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. नमान मरी कृपेन बरलेली सर्वेस्पो तुजे तां आसा वस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पूज जेसू. Bagien Marie देवाचे माये आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. माये पेरपे सुकुरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. नमान मरी कृपेन बरलेली सर्वेस्पोर तुजे तां आसा वस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पूज जेसू. Bagien Marie देवाचे माये आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. माये पेरपे सुकुरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. भाग्यवंती मारये आदार दी अदृश्टांक सांपडलेल्यांक मजूत कोर ओस्कोत काळजाच्यांक कुशाल कोर दुखांक घडयतल्यांक माग पोरजे पासून जा शरातीन देवाच्या मुनेऱ्यांची विनोद कोर सगळ्या देवाक भेटयलेल्या वस्तुऱ्यां पासत फावो कोर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो. तुका केल्याय आमचो आसरो येसाय बिणी. आदार दिनार गोरजा आनी दुखी कोटिनी. प्रार्थुया येसू मियें जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माये मोरयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक आमी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिचो मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदां काल फोड तुजी सोडवणीचो. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासरेंच्या ससन्यांक. आमेन. पापसाहेब बच्चें ते सवां खातीर आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटोय ग्राय जायच आमकां दी आनी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बरलेली सुरेस्पो तुजे तां आसा वस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पूज जेसू. Bagien Marie देवाचे माये आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां सदां सदांकाल आमेन. सर्वेस्पो तुमची सवी आसूं. माथेवा पोरमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. आनी जेजून ताका म्हणलें
तुमी ए परी मागणी करात. आमच्या बापा, सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशीं आमची पातकां बोगोस. जेसू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी वाकाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या बाबडीनो, एक वस्त जी आमकां बरी लागना ती म्हणल्यार जेन्ना आमी दुसऱ्याक बोट दाखयता आनी म्हणटा तो पातकी. जेन्ना आमी दुसऱ्याक बोट दाखयता आनी म्हणटा ताणें चूक केल्या. जेन्ना आमी दुसऱ्याक बोट दाखयता आनी म्हणटा हें ताणें करूंक उपकारूं नासली. That is the most hurting thing. जेन्ना कोणी म्हाका म्हणटा हांव पातकी म्हणून. Why? Because as Pope says, आमी पातकाची विकोटाय विसरल्या. आमी पातो कोत्ता पूण पातो करिनासलेले भाशेन आमी जियेता. We have lost the sense of sin. आमकां पातकी म्हणल्यार कोण? जो कोण चुत्ता, जो कोण क्रीम आदात्ता, जो कोण दुसऱ्याक सोतायता, दुसऱ्याक लुकसाण हाडटा, जो कोण बोगोर बोगोर कोटान वयता, जो दुसऱ्याची पाड घालता, असले मनीस आमकां पातकी. आमी न्हय. I go for mass, people respect me, but deep within myself, how do I live? This is a question we need to answer today. ह्या विचाराक आमी जबाब दिवपाक जाय. हांव कसो जियेता म्हजें जिवीत? आनी ह्या खातीर आज आमी नियाड कोत्तेल्या आमची पातकां बोगोस. कित्याक देव आमची पातकां बक्षिता जे भाशेन आमी दुसऱ्यांक बक्षिता. Forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Or in simple words, forgive us our sins as we forgive those who sin against us. ह्या खातीर आज आमकां जाणवाय आसूंक जाय पातक म्हणल्यार कितें? What is sin? And in the New Testament, there are 5 different words that are being used to reveal to us what is sin. The first word used in the New Testament is hamartia. Hamartia. This is Greek word. All words are coming from Greek. In simple words, hamartia is to miss the mark. आमी जायती फावटी गान घेवन शूट कोत्ता पूण जेन्ना शूट कोत्ता ती टार्गेटीचेर पडना, we miss the mark. पातक म्हणल्यार हें जावन आसा. जें आमी करूंक जाय तें आमी करिना. We miss the mark. Therefore, sin is a failure to be what we might have been and could have been.
म्हणटकच पयले सुवातेर आमकां मेवता पातक म्हणल्यार हामार्तीय. वी मिस द टार्गेट. आमी अशें करूंक जाय आसली, आमी अशें उलोवंक जाय आसली, आमी अशें चिंतूंक जाय आसली, तें आमी करूंक ना. I missed the target. It is sin. This is the first word that is used in the New Testament, hamartia. The second word that is used in the New Testament is parabasis. Parabasis, in simple words, means stepping across. We are given the line of demarcation. Acha bai tu also na kai. When I step across, हें जावन आसा पातक. कित्याक म्हाका उमकी एरिया दिलेली आसा. ही एरियेंतलो भायर गेलो हांव पातक घालता. जायते फावटी भुरगीं खेवता आसतना उमक्या गोंठान ती खेवंक जाय. तांचो पांव तर भायर पडलो, तो भुरगो भायर पडटा. ही कॅनॉट गो हेड इन द गेम. कबड्डी पासून खेवता आसतना हे टिमीचो जी कोण धरपाक आसा प्लेयराक, तिजो जर पांव भायर पडलो, तांचो भायर पडलो, ते भायर पडटा. So second notion of sin is parabasis. Sin is a stepping across the line which is drawn between what is right and what is wrong. युवटेन गेल्यार तूं वायट कोत्ताय, युवटेन आसल्यार तूं बरें कोत्ताय. आनी ह्या खातीर आमी चिंतूंक जाय, हांव खरेंच बरें ती उतर म्हणटा जायत, खरेंच हांव बरी ती कोन्नी कोत्ता जायत. This we need to think. The third word that is used in the New Testament is paraptoma, which means slipping across. Nisron pattat. When we walk on ice, तो रोखडो निसत्ता आनी सकयल पडटाय. When we walk on an icy road, आमी निसरून सकयल पडटा. आमी पडूंक उपकार नासली. The one who knows to walk on ice, they can even dance and run about. Nothing happens to them because they know to control themselves. म्हाका आनी तुका वेल्यार आयसाची चलोवपाक आमी 100 पावटी पडटली. कित्याक we don't have the control. ह्या खातीर म्हज्या जिवितान मॉरल कंट्रोल आसूंक जाय. हें हांव कोत्चो ना. Till I build up myself, I will not step out because I will sleep and fall. सकयल पडटलो, निसरून सकयल पडटलो. ह्या खातीर निसरून सकयल पडप म्हणल्यार पातकान पडप. The fourth word that is used is anomia. Anomia is the sin of a person who knows the right and who yet does the wrong. The sin of the one who knows the law but yet he breaks the law. हांव जाणा उमकें केल्यार पातक म्हणून. हांव जाणा कायदो कितें पळयता, कायदो कितें शिकयता पळयता हांव जाणा. आनी हांव जाणा तांबडी लायट पेटली ट्रॅफिकाची हांवें क्रॉस करूंक उपकार ना, तरी हांव गाडी घेवन वेता. आय नो द लॉ, yet I break the law. That is what is called anomia. आमी deliberately आमी कायदो मोडटा. deliberately कितें बरें करूंक जाता तें करिना.
वायट कोत्ता. That is sin. And lastly, the fifth word that is used in the New Testament is ophelema, which is a word that is used in Our Father. Amcha Bapan, म्हणटा आसतना, forgive us our trespasses, forgive us our debts. हें उतर वापरलेलें आसा. ऑफेलेमा म्हणजे रीण. जेन्ना आमी पातो कोत्ता आमी रिणान आसता. एकलो म्हजो इश्ट सांगतालो ताचो बापूय शेनवारा दीस सदांच 5 ताचो बापूय भायर सोदतालो आनी कोणाचें रीण ताणें घेतलें जाल्यार शेनवारा दिसा तें रीण कोबार कोत्तालो. ताचे हांवें 100 रुपया घेतल्या 100 रुपया पोत्तून दितालो. ताचे हांवें 10 रुपया घेतल्या बाजारान गेले पावट ह्या सुमानान 10 रुपया पोत्तून दितालो. So that he enters the day of the Lord, the Sunday, with a clean heart. Such a nice example. हांवें तो रागान ताका कितें म्हटलां हांव वचून ताका म्हणटालो म्हजी चूक जाली. हांवें म्हणून उपकार नासलें. He would settle the score on Saturday so that on Sunday he celebrates the Mass with a clean heart. नितोड काडचा. हे भाशेन आमचे पातोक जावन आसा. जेन्ना आमी पातोक कोत्ता आमी दुसऱ्याच्या रिणान आसता. हें रीण आमी फारीक करूंक जाय. जेजू तें सांगता तूं तर विधी मुखार येताय आनी तुज्या भावाक कसलें नीब आसा म्हणून तुका उगडास येता. वच तुजें दान थंयसर दवर, भावा लागीं शांती कोर आनी मागीर तें दान भेटोय. हें दान देवाक मानतलें. मोगाच्या बाबा भयणीनो, पातोक म्हळ्यार कितें जाय? सादें उतरांनी आमकां देवाचो पयस कोत्ता. आमचे मदीं ब्लॉक घालता. देवाची कृपा आमकां लागना. तर आयचे हो नियाड कोत्ता आसतना खिरीत भाशेन मागुया. आमी जायत्या भासांनी पातोक कोत्ता जायत. पूण जेन्ना आमी हांव पातकी म्हणटा तेन्ना आमी उगडास कोत्ता. हे भाशेन आमी पातोक कोत्ता. पयले सुवातेर मनान चिंतून, मनान दुसऱ्याचें वायट उलोवन, मनान दुसऱ्याचें वायट उच्चारून, तोंडान उच्चारून, तोंडान आमी गाडी घालता, वायट उतरां उलयता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून, वायट कन्य करून. गुडी भुरगीं आसतना आमी खेवता आसतना बोल सोडून दुसऱ्याचेर पोंट मारून दुसऱ्याक उडयला. वायट आदारता. दुसऱ्याचें चोत्ता. दुसऱ्याचें नांव पिड्यार कोत्ता. सो मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून. बरें सोडून सीन ऑफ ओमिशन. जें कितें म्हजें बरें करूंक जातालें तें हांव करिनासतना रावलां. Especially this time of pandemic, people are suffering. But yet in my house, I waste so much of food. भायर आमची भाव भयणां भुके खातीर मरतात. ह्या खातीर when you see your brother or sister or anybody who is in need, don't ask. तांचे लागीं विचारी नाका. तांकां आदार जाय जाल्यार generously give your help to them. We are in this situation. आनी हें पातोक आमच्या जिवितांत आमी ह्या भासांनी आमी पयस करूंक जाय. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून. तर आयचो नियाड पातका वयर जो आमी केला,
ह्या पातकाची विकोटाय द सेन्स ऑफ सीन आमकां आसूंक सदांच व्हडली तशी ल्हान पातकां आमच्या मनांत सदांच आसूंक आनी जितली पावटी ही पातकां कोत्ता हांव तितली पावटी देवाचें बोगसणें आनी भाव भयणांचें बोगसणें उदारपणान मागूंक आमकां शिकय म्हणून मागुया. आमचो दोनी जावंक आसा मोगी पातक्यांचो. Our Jesus is the lover of sinners. He came precisely for our sake. पातक्यांक लागून बऱ्या मनशां खातीर तो येवंक ना. ह्या खातीर 99 बऱ्या शेडयांक सोडून एक शेडी सांडलेली तो सोदूंक वेता. He has fallen in love with us, sinners. आमी ताचो मोग करुया आनी पातकां मेकडेन जिवीत जिवंक आयच्या नोवेनान पेरपेसुकूर सायबणीक फुडें घालून आमी खतखत्यान मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. Friend of sinners, Lord of truth, I am falling in love with you. Friend of sinners, Lord of truth, I am falling in love with you. Jesus, I love your name, the name by which we are saved. Jesus, I love your name, the name by which we are saved. Friend of sinners, Lord of truth, I have given my life to you. Friend of sinners, Lord of truth, I have given my life to you. Jesus, I love your name, the name by which we are saved. Jesus, I love your name, the name by which we are saved. आतां आमची थोडी मागणी मारी वरवीं बापाक उबारुया आनी आमचो जबाब जातलो मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणी आयक बापा. सगळीं म्हणुया. मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. सगल्या आमच्या पिडेस भावा भयण्या पासत तांकां देवान बरी भलायकी दिवंक ताचे पिडेंतूय देव तांचो मोग करता म्हूण मानून घेवंक आनी पिडेस्तांची सेवा कोत्तल्यांनी ती मोगान केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. सबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. जायते आमचे भाव भयणी सिर्वीस नासतना बेकार आसात. तांकां कसलेंय तरी काम वेगीच पेल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. सबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. भुरगें बाल नासलेल्या आमचे भाव भयण्यां खातीर सायबणीचे मजतीन देवान तांची मागणी आयकूंक तांच्या गरोब्याचेर उजवाड घालत्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. सबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. सगल्या आमच्या तरणाट्यां खातीर
ती बरे रीत रोविशेन वाडूंक मागण्याचें मोन तांकां मेळून दोयाल आनी काकुत्सार ती जाल्या पुरो म्हूण आनी बेकारपण पयस केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया जबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. सगल्या आमच्या गोराब्यां खातीर गोव बायले मोदें आवय बापूय आनी भुरग्यां मोदें सगल्या गोरच्या वांगड्यां मोदें समजिकाय बोगसणें आनी मोग आसल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया जबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. तुज्या केरीत इंतेसावां पासत माग. जबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. भोव मोगाड बापा, मारिया आमची माय, तुका मानवली आनी तुज्या पुताची आवय जावंक तुवें तिका विचून काडली. तिचेर तुजी नदर घाल आनी तिचेच मजतीन केल्ली ही आमची मागणी मांडून घे आनी शांती पावय. हें आमी मागता क्रिस्ता आमचे सुमये वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमची सवी आसूं. आशिर्वाद घेवंक तकली बागावया. स्वामी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मदीं तुमकां राखूंक, तुमचे भितर तुमकां सांबाळूंक, तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. आमची